खड्डे मातशे पडले पावसा लागून. ह्या फावटी पावस खूब पडलो आनी ह्या पावसा लागून आमकां खूब लोकांकूय त्रास जाले. पूण आमचे जे आसा पीडब्ल्यूडी की कांय करूं शकना जालें किंवा सरकाराक काय करूं गावना, कित्याक पावस पडल्या कारणान कांयच पॅच वर्क करपाक मेळूना. म्हणून ताका लागून पॅच वर्क करपाक मेळना. आतां सगळें पॅच वर्क आनी बाकी डांबर वयल्यान करतले सगळें. आतां आयज सुरू. आतां आतां जवळ जवळ 3.5 कोटीचें काम हें, 3.5 कोटीचें काम. म्हणजे हें आतां आयच्यान सुरू जाता. म्हणजे सगळे पॅच वर्क जे दिसतात तुमकां सगळे बाजारां फोंड्या, ते पॅच वर्क आयज सगळे आयज निवळ जाता. पॅच आनी हॉट मिक्सिंग, हॉट मिक्सिंग. हय, सगळें करतले ते, पॅच वर्क करतले. आतां इंजिन हांगा आसा, हे आसा आनी जातले आतां रोखडे जातले. म्हणजे हे जे लोकांक त्रास जाताले ते पयस जातले, कित्याक सुरू जाल्यार चड आसता, ते सगळें पयस जातलें. सगळें काम आयच्यान सुरू. केन्ना मेरेन सोंपोवपाचें तांकां हें दिलां डेडलायन? केन्ना मेरेन काम सोंपता? तें काम कितले दीस रे चालू आसतलें कितले? ना सर, आयजूच करतले ते पॅचेसूच काडून फोंडेचे. कित्याक मोदें इलेक्ट्रिसिटी बीन हें आसा न्हू डिफरंट, तेंचे रिइन्स्टेटमेंट बीन येवपा जाय, सो we can't take it continuously. आयजूच पॅच काडटले, मागीर परते मागीर कितें आसा, फेजीस. आयज आमचे जे आसा लायटीचे केबल अंडरग्रावंड घालतात, ताका लागून सगळे कडेन करूंक मेळना. ते परते परते फोडटा. जाण आसले अंडरग्रावंड केबल घालता, लायटी घालपाची आसा, ताका लागून ते सगळे पडलेले आसा आनी परते फोडूं शकता. म्हणून सगळे कडेन घालपाक, सगळे कडेन जे कडेन आसा खड्डे बिड्डे सगळे ते काडून काडटले, फुडें मागीर सगळें काम. हांगा खड्डे पडिल्ले चडशे रोडार की खूब हेवी पावस जालो आनी पावसान काम आनी पावस अजून बरें आशिल्लो. सो आतां आयच्यान हें काम अरावंड 3 कोटीचें काम फोंडा कॉन्स्टिट्युन्सी जे हांगा रिसर्फेसींग खड्डे पडला ते थंय पॅचीस पॅच घालतले, हॉटमिक्साचे पॅच, आनी आयच्यान काम सुरू जाता. सो हे सगळे फोंडें बस स्टँड आसूं, गोरखा पेट्रोल, सगळे फोंडें कॉन्स्टिट्युन्सी, खांडेपार आसूं, हे सगळे कडेन जाता तितलें तांकां खंय स्पेस मेळटा, म्हणजे थोडे सिवरेजीचें काम चालू आसा तें सोडून बाकीचे कडेन सगळे कडेन एक आज काम सुरू जातलें आनी हॉटफिक्स पॅच सगळे कडेन घालतले. एक टोटल कॉस्ट अरावंड 3 क्रोर्स आसता. पयलीं पॅच वर्क करतले आनी मागीर हॉटमिक्स? ते हॉटमिक्साचे पॅच घालतले, पॅच करतले. खंय खंय गेला पळय ते सगळे एक पॅच लेवल. फोंडेचे सगळे इंटरनल रोड सगळे येयले. हय, फोंड्या कॉन्स्टिट्युन्सी सगळे आयले अरावंड 3 कोटीचे. फोंडा कॉन्स्टिट्युन्सी 3, अरावंड 3 कोटी फोंडा.